जे आसा ऑनरेबल सीएमाचे आणि एडमिनिस्ट्रेशन डिसिजन आसतले कॅपिटल पे करपा जाता. सो आमचे इंटेन्शन आमचे बाकीचे गोष्टी सांगपाचे ते ऑलरेडी तुमच्या मार्फत खूब जाणांनी सांगल्या प्रेसा मार्फत. हांव ते एड करतलो की कुडचड्यार जावपाक आमकां वॉटरवेज, रेल्वे स्टेशन, बस स्टँड, आमचो हॉस्पिटल बरें व्हडलें आसा ते डिस्ट्रिक्ट कन्वर्ट करूंक शकता. आनी आमचे कडेन एवेलेबल जागो आसा इमिजिएटली डिस्ट्रिक्ट चालू करपाक टेम्पररी आनी मागीर परमनंटूय करपाक डिस्ट्रिक्ट तोय जागो देवस्थानान आपणाच्या एक्विजिशनाक दिता. सो इट हॅज टू हॅपन इन फ्युचर अशें म्हजे भावना आसा. लास्टाक ऑनरेबल सीएम एडमिनिस्ट्रेशन कितें सांगता तें डिसिजन तेणें घेवपाक जाय. पूण आमच्या भावना भितर आमचे लोकांच्या भावना म्हजी भावना आमकां तो डिस्ट्रिक्ट हेडक्वॉर्टर्स केपें डेप्युटी कलेक्टर ऑफीस आसा ऑलरेडी ते कंटिन्यू उरपाचें. हेडक्वॉर्टर जे आसा ह्या भागान जावपाक जाय. कित्याक धारबंदरा सांगे वयले लोक कुडचड्या व्हरून केपें वचूंक शकना. मे बी काणकोणच्या लोकांक मातशे त्रास जाता. पूण काणकोणच्या लोकांक सीएमान ऑलरेडी असो प्रपोजल घातला फॉर अ न्यू रोड बायपास करता. सो बायपास जेन्ना करता म्हाका दिसता मडगांव पावपाक खूब टायम लागतलो. हांगा इलो असो कुडको तो बायपास करपाक तोय देखून हांवें लक्ष घालूंक ना. पूण तरी लक्ष घालपाक आमी घालूंक शकता. निलेश बाब जे जस्टीस फॉर्टीन रेगोलो 10 चार्टर्ड डिमांड दिल्या तेणें ताजी मागणी आसा 39A आनी 17(2) हें कॅन्सील जावपाक जाय म्हणून जर गोंयचें डिस्ट्रक्शन जाता तें. तुजें मत कितें? पळय पयलीं सुवातेर 39A हो आनी कितें सरकाराचें डिसिजन तो म्हजें डिसिजन न्ही. ना तुजें मत विचारता. म्हजें मत दिवपाक पयलीं हांव सरकारान आहा न्ही. हय म्हजें मत आनी सेपरेट कशें आसतलें. सरकारान पयलीं आपणाचो भाव जो जस्टीस फर्दिनांद व्हरून सीएमाक दिला सरकारान म्हणजे सीएमान पयलीं आपणाचो रूल सांगूं फुडें जेन्ना रूल तो सांगता तो वयर सकयल जाता वो कितें जाता तेजेर मागीर हांव म्हज्या प्रतिक्रिया व्यक्त करतलो. पूण पयलींच हांवें प्रतिक्रिया व्यक्त करप सारकें न्ही. कित्याक जस्टीस फर्दिन स्वता व्हरोन हें दिला तुमीच कॅरी केला फोटो आनी तो सीएमाक एक ऑपॉर्च्युनिटी दिवपाक जाय. आमी स्टेटमेंट कसली पयलें की सीएमान आनी गव्हर्मेंटान कितें डिसायड केला ते मागीर तेजे फाटल्यान आमी उडोवंक शकता. पूण गोंयचें डिस्ट्रक्शन जाता ह्या 39 तुम्ही समजा म्हजो प्रश्न आयकप ना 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 प्रश्न तूं सांगता पळय. अरे ते दुसरो कितें प्रश्न विचार. तुवें कितें सांगलां की जस्टीस फर्दिनांदान तुवें जस्टीस फर्दिनांदाचें नांव घेतलें तेणें तें दिला पळय ते सीएमाक दिल्या. काल लेजिस्लेटिव्ह डे तोय आसा थंय उलयला. सो सीएमान आपण ताका सांगता म्हणला. सो सीएमान सांगतरी तेजेर जर तुजो प्रश्न मागीर म्हाजे उलय हांव तुका सगळी प्रश्नाची उत्तर दिता. तुजें स्वताचें मत कितें काय म्हणटा हांव सरकारा वांगडा आसा न्ही. हांव सरकारा भायर ना. सरकार आमचोच. सो सरकाराचे भितर जाका सरकारान एक ऑपॉर्च्युनिटी दिल्या जस्टीस फर्दिनांद म्हाका येयल्लो आनी पयलीं विचारलें हांव सांगपाचो. पूण आतां जेन्ना आमी सरकारान आसा सरकारान डिसिजन घेवपी ते बरें आसतलें ना आसतलें मागीर तूं प्रश्न विचार हांव तेजेर कमेंट करूं शकता. गोंयच्या लोकांची मागणी आसा तुजें मत कितें? तूं समजना तूं जस्टीस फर्दिनांदाचें सांगता. तूं पयलें गोंयचे जर विचारलें तुका सांगपाचो की गोंयान जेन्ना हो विशय जाता हो विशय खंय जाता ते आमदार आपणाची पळयता. म्हज्या मतदारसंघात असो विशय जायना. सो आय एम व्हेरी हॅप्पी अबाउट इट. बाकीचे जशे आहा ते सरकार आनी आमदार पळोवन घेतले. आतां गोंयचे जेन्ना आमी म्हणटा एज लिडर ऑफ गोवा जाल्यार तेजेर हांवें स्टडी करूं ना खंय कितें जाता. आतां लोकांचे बातम्यो येता की प्रोविजनल दिला गॉड म्हणटा नॉन प्रोविजन दिल्या फायनल दिवं ना. सो हेजेर हांवें उलोवप हें सारकें न्ही म्हजें. सो इफ इट इज कॉन्क्रीट एविडन्स जाल्यार हांव म्हजे कडेन आज पासून हांवें घेवना. तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन बीन कन्वर्जन म्हज्या मतदारसंघात कांयच ना सद्याक. आमी लोकां कडेन मागता आनी 39 हें करूंक म्हणटा कितें आमचे कितलेच कडेन घरां बांदपाचें आतां उदक लायट ही आतां हायकोर्टा मार्फत उदक लायट दिना. लोकांचे पार्टिशन प्लॉट जाल्ले आसा देशान आख्खे देशभर. म्हाका जर म्हजें घर बांदपाक जाय आनी 300-400 स्क्वेअर मिटरा भितर म्हजो जागो आनी 100-150-200 स्क्वेअर मिटर म्हजें घर जाल्यार ताका फक्त एप्लिकेशन करून ताका सनद मेळटा. फक्त गोंयांत हें मेळना. सो म्हजें घर म्हाका घर बांदपाक जर जाय आनी हांव हो जागो म्हजो जाल्यार हेजेर हांवें ऑलरेडी सरकारा कडेन खूब पावटी मांडला आनी हेजे फुडें एसेंब्लीन मांडटलो की म्हजे कडेन आनी घरूच ना. हांव पयलीं भाड्यार रावतलो. आज देवान इकॉनॉमी इतली वाडल्या की म्हजे कडेन 4 पयशे जाल्या आनी 4 पयशे तरी हांवें जागो घेवन दवरलो. ती घर बांदपाक जाय. घर बांदलें जाल्यार तें उदक आनी लायट मेळना. हेजेर हांव मांडटलो.